Parking has always been a major problem in the capital city of Panaji. The locals are in distress over parking woes created by the absence of no parking sign boards. Vehicles are clamped and locals have to pay fines. The locals have alleged the traffic cops of being in cahoots with Panaji MLA Babush Monserrat, who they allege gives permission to traffic cops to clamp vehicles and collect fines. Locals have also raised their voice over unfair parking of vehicles where no parking sign boards have not been erected. The question that locals ask, is this a method or way to generate income off of their misery? Let's find out. म्हजें हांगा एक ऑफिस आसा. आय एम प्रथमेश नायक. हांगा म्हजें ऑफिस आसा. आतां जालें कितलींशींच वर्सां आतां हें ऑफिस आसल्याक आमी हांगा पार्किंग करता. हांगा खंयच सायन बोर्ड ना की हें नो पार्किंग म्हणून. हांगा आतां आमी पार्क केल्ली गाडी तांच्यांनी हांगा क्लेम केला ते केला ताजेर खंयच हें स्टिकर मारूं ना, कोणाक कॉन्टॅक्ट करपाचो आनी कितें तें. तशें जर आसा हें जर नो पार्किंग जाल्यार तांच्यांनी हांगा हाडून नो पार्किंग बोर्ड मारचो. आतां तुमकां एक सांगपाचें म्हटल्यार थंय ते पळय त्या वाटेन नो पार्किंगाचो बोर्ड आसा, पूण थंय गाडयो सगळ्यो पार्किंग केल्ल्यो आसा. थंय तांकां तांच्यांनी क्लेम मारूं ना. वचत टायमार ते हें करता. हांवें 8 दीस पयलीं तांकां PIक विचारिल्लें आनी ते सो कॉल्ड पुलिसांक विचारिल्लें, बाबा तुमकां कोणी परमिशन दिला? तर तो म्हाका सांगता लोकल MLA म्हणून. लोकल MLA कोण? बाबूश मोन्सेरात. सो आय वॉन्ट टू क्वेश्चन मिस्टर बाबूश मोन्सेरात की ताणें हें परमिशन दिला काय म्हणून. बरें, सेकंड थिंग, आतां सारकें 12:33 तांच्यांनी लॉक केला, कळ्ळें न्ही. आतां सारकें 1:20 जाली. ऑलमोस्ट 50 मिनिट्स जाली हांव तांकां कॉल करता. 37 कॉल्स केले तांकां हांवें. अरे या आनी ते लॉक काडा म्हणून. ते म्हणटात तुका जाय तूं राव ना तूं वच म्हणटा. हीं उतरां ते आतां RTO दिता. म्हजे कडेन कॉल लिस्टार सगळें हें आसा, रिकॉर्ड आसा, कळ्ळें न्ही. हांव इतलेंच विचारपाक सोदता लोकल MLAक आनी ह्या PIक आनी ह्या DYSPक आंगलेक की हें कितें चल्लां पणजेन तें. खंयी पार्किंग तुमी जर तुमकां जर पार्किंग जर लोकांनी केल्लें जर नाका जाल्यार हाडून नो पार्किंगाचे बोर्ड मारा. तुमी नो पार्किंगाचे बोर्ड कित्याक मारना? हाजो मिनींग हें जालो की ते फक्त हांगा पयशे जनरेट करपाक उठल्या. लोकांक तांकां सिस्टम घालपाचें तांकां कांयच पडलेलें ना. दे आर ओन्ली बिहायंड ऑफ मनी. आय वॉन्ट टू क्वेश्चन CM ऑल्सो मिस्टर प्रमोद सावंत. हांवें चल्लां कितें? हाज्या पयलीं केन्नाच हें अशें पणजेन चलना आशिल्लें. आतां चल्लां कितें? तुमी एक सिस्टम घालपाक लोकांक ह्या सिस्टमीच्या नांवार तुमी पयशे जनरेट करपाक सोदता काय कितें? हो एक प्रश्न पडटा. हो तुमी मिडियान हें तुमकां दाखयता, तुमी थंय फोकस करपाचें. थंय आतां नो एंट्रीचो बोर्ड आसा आनी थंय नो पार्किंगूय आसा, पूण ताज्या जाग्यार सगळ्यो गाडयो पार्क केल्या. केन्ना थंय तांकां लॉक मारना. एक्चुअली वेर वी आर स्टँडींग इज अ फुटपाथ. दिस इज बीन बॅरिकेटेड. वाय? हू इज गोइंग टू आस्क दिस? दिस इज फुल्ली बॅरिकेटेड. दिस इज अ फुटपाथ. ही कंटिन्यू जावपा जाय फुटपाथ हांगच्यान फूल. कित्याक जायना कंटिन्यू फुटपाथ? वॉट इज द रिजन? बिकॉज द सो कॉल्ड पर्सन इज अ पावरफूल पर्सन. ही हॅज अ कॉन्टॅक्ट विथ पॉलिटिशियन. दॅट्स वाय दीस फुटपाथ इज लायक दीस. हाऊ ही कॅन एनक्रोच द फुटपाथ? If he parks his car here, the owner of this building parks the car here, then why are we not allowed to park the car here? Why it is claimed? And second thing, खंयच्याच गाडयेचेर तांच्यांनी स्टिकर मारूं ना. RTO कोणाक कॉल करपाचो सांगा म्हाका. हांवें आतां नंबर तांचो काडला गुगलांचेर नंबर काडून म्हाका कॉल करचो पडला. नाव इट इज ऑलमोस्ट 1 hour कोणूच ना हांगा. नो पार्किंग मारपाक तो कोण? ताजी प्रायवेट प्रॉपर्टी. जालें ना ते 2 मिनटांक लागून गाडी सोडून हांव मातशें गेल्लें जाल्यार परते जाल्यार फुड्यानूच आसा तो लॉक मारतात ना. ताका सांगलें अरे राव तुका फायन घेवपाचें तूं घे, म्हाका लेट जाता. तो हांगा लेट जाता. स्टिकर तेजे स्टिकराचे नंबर आहा पळय तेजेर लाय म्हणटा. रोखडे येताले ते. आतां अर्दे वर जालें फोन लायता, 20 फावटी फोन लायता, नंबरूच लागना. मागीर हांवें गुगल करून नंबर पायना. तो नंबर रिंग जाता जाल्यार तो कोणूच नंबर घेयना. मागीर लास्टाक एक मोबायल नंबराचेर आतां 45 मिनटांनी एक लागला. तो येता म्हणटा 2 फावटी फोन लाय, 15 मिनटां जालीं तो येता जाल्यार तो आजून येना. अशें कितें म्हण करपाचें? फायन घेता मगे फुड्यान आसतना सांगलां तांकां अरे बाबा काड ते हांव दिता, फायन दिता तुजें, म्हाका लेट जाता म्हणून. आनी नो पार्किंग बी बोर्ड कांयच ना हांगासर. नो एंट्री आहा, नो पार्किंग ना. आमी सारकें वचपाचे वाटेरूच आहा न्हू. नाका जाल्लें कशें. सर्वीस सारकी बरी ना. आतां एक वर रावपाचें आतां लोकांनी. अशें सारकें न्हू तें. ट्रॅफीक सेलान खूब काम कमी लोक स्टाफ आले, स्टाफ घालपा जाय तेंच्यांनी.